गोयच्या दर एका फार्मासीन जेनेरिक वखदांचो काउंटर उक्तो करपाची सक्ती करतले, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे सांगता। सर्वसामान्य गोंयकारांक वखदांचे दर परवडनात, ताका लागून तांकां परवडपी दरान वखदां मेळची हे खातीर जेनेरिक मेडिसिन काउंटर उक्तो करपाचो विचार चल्ला अशें विश्वजिताचें म्हणणें आसा। प्रत्येक काउंटर जन औषधी केंद्राचे हांव आतां डायरेक्टर एफडीएक आतां डायरेक्शन दितलो टू सेक्रेटरी की हे सर्क्युलर काडपाक प्रत्येक फार्मसीक पावतली सर्क्युलर की प्रत्येक फार्मसी गोंया राज्यान जी चलता ते आमकां कंपल्सरी थंय एक काउंटर जन औषधीचे करूंक जाय। आमचे डॉक्टर्स जे आसा, आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीचे जे विजन जी सामान्य मनशाक आमी अफोर्डेबल आमी मेडिसिन्स उपलब्ध करून दिवंक जाय। डॉक्टरांक बी डायरेक्शन वयतलें की तेणी जेन्ना हे दिता प्रिस्क्रिप्शन दिता ते जेनेरीक प्रिस्क्रिप्शन दितले। जर मनशाक वचून आमी जर जेनेरीक दिलें ते वचून दुसरे घेता तर दॅट इज देयर चॉयस, बट वी विल सी दॅट एवरी डॉक्टर गिव्स अ प्रिस्क्रिप्शन फॉर जेनेरिक मेडिसिन। जेनेरिक मेडिसिन इन स्टेट ऑफ Goa within the next 30 days we'll have a modality. We'll bring it to the cabinet exactly how we plan to spread this, because these medicines are all WHO recognized, everything, all the authentication is there. It's a vision of the Prime Minister Shri Narendra Modi ji to make medicine affordable to the poor people and reduce the cost of medication so that you can have sustained better people who have a long-term medication. जे life saving, जे काय critical medicine स्किमीचे अंडर ना ते तुमी आमी दुसरी तरेन आमी तांकां दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो।